होगलाप जावं जेजू क्रिस्ताक आतां आनी सदां सर्वतां. मोगाचे न्हू म्हजी एक साक जावन आसा. म्हाका 3 म्हयने कंटिन्युअसली युरीन इन्फेक्शन जावन तें आसलें. मेडिसीन करतना तें म्हजें युरीन इन्फेक्शन उणें जातालें. परत्याक म्हाका तशेंच युरीन इन्फेक्शन जातालें. ब्रदरान आतां सांगिल्ले भशेन त्या चेडवाक कितलें उलोवप आसा म्हणून म्हाका जातल्याक तें कळटा. देखून आमी त्या चेडवा खातीर मागया. न्ही जाय की मस्त उलोवप आसता, दूख आसता, तोपणी आसता. मस्त इरिटेशन जातालें म्हाका. जाल्यार हांव ब्रेस्तारा दीस म्हाका सोसूंक जायना जाल्यार आमचो एक होली स्पिरिटान जिनवार आसा तो करतली हांव आनी मिसा घेवंक ट्राय करतली आनी मिसांत बसोंक ट्राय करतली आनी बसतली. घडये मुतोंक जातालें, मस्त प्रॉब्लेम जाताले. अशें आसतना डॉक्टराक सांगलें हांवें. ती म्हणाली जसिंता ಇದು ಇನ್ನೂ ಹಾಗೇನೇ ಆಗ್ತದೆ, ತಿಂಗಳಿಗೊಮ್ಮೆ ಆಗಬಹುದು म्हणाली. म्हाका मस्त टेंशन जालें. कितें म्हळ्यार ते गुळयो काडून मस्त गुळयो आसतात काडून की मस्त इरिटेशन जाता. ताच्या उपरांत उलोवपी जोर आसता. देखून हांव आयली एकलींच इगर्जीक आयली. आमकां आमच्या फादर ओनिलान एडोरेशन भायर दवरला. हे आमचें वर्तें भाग जावन आसा. देखून हांव एकलींच आयली. कोणी नातिल्ल्या वेळार आयली आनी एडोरेशना लागीं गेली. जेजूच्या पांयां तळासर पडली आनी एडोरेशनाक हांवें म्हजो हात घट्ट धरलो आनी सोम्या कडेन हांव उलयली. सोम्या कडेन हांवें म्हळें, सोम्या म्हाका तुवें आजच गूण करी जाय, नाजाल्यार हांव हांगात हांव खंडीत घरा फाटी वचना म्हळें. देखून रावली 1 घंटोभर हांव रडोन रावली जेजूच्या मुखार. ते दाळा म्हाका युरीन इन्फेक्शनाची ती तोपणी जावची ती रावली. त्या दाळा म्हाका कळ्ळें की जेजून म्हाका आपडलें आनी म्हाका गूण केलें म्हण. तशींच हांव घरा गेली. घरा वचून हांव युरीन पास करतना म्हाका चुरी उलोवप नातुल्लो. आनी आतां 3 म्हयने जाले, हो 4थो म्हयनो. हे दोळ पर्यंत म्हाका युरीन इन्फेक्शन ना, उलोवपी ना. देवाक अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू. आनी म्हजी दुसरी साक्स एपेसकारांक बरयल्लें पत्र 6:11 म्हणटा, देवसार तुमकां हाडटा त्या कुतंत्रा विरोध जंय तुजो व्हरूंक तुमकां तांकां चडशें देव दिता तें खावाची नेसा. वय आमची कुटुंबाची एक सेलीन बाई म्हणली आसली. तिका ब्रेन ट्युमर जाल्लें. डॉक्टरान म्हळें आतां तूं ऑपरेशन करी जाय, नाजाल्यार तिका पिड्स येवंक पुरो, ती रोडार पडोवंक पुरो अशें पुरो सांगलें. तिका मिसाक येवचें म्हळ्यार मस्त मोग मिसाक ती सदांच वेतली. ती रोडार पडल्यार तुमी कालें करतात, देखून ऑपरेशन केल्यार बरें म्हळें. तिच्या डॉक्टराक आमी दाखयलें. डॉक्टराक दाखयता आसतना ताणें म्हळें 12 लाख ऑपरेशनाक खर्च आसात, तुमी आतां ते एडमीट करा आनी ऑपरेशन करा म्हळें. ते दाळा आमी पुरा सकाळां मेळून त्या मनशाक सांगलें, तिच्या पुताक सांगलें, तूं ऑपरेशन करच्या पयलें आनी एक 2 डॉक्टरांक ओपिनियन काणय म्हूण सांगलें. तांणी मागीर 2 डॉक्टरां कडेन ओपिनियन काणयता आसतना एका डॉक्टरान म्हळें ऑपरेशन जाय माणिपाल करा, बरे डॉक्टर आसात म्हूण सांगलें. देखून ताणें ऑपरेशनाक करी जेयस म्हणल्या इराद्यान माणिपाल दाखयलें. माणिपाल दाखयतना बरो स्पेशलिस्ट मेळ्ळो. तो म्हणालो ऑपरेशनाक 4 लाख खर्च जातात, मागीर ऑपरेशन करा, फाल्यां परवा एडमीट करा म्हळें. देखून तांणी धैर्यान मॅट काडलें आनी ऑपरेशन जालें. ऑपरेशन सक्सेस जालें. 4 दिसांनी तिका डिस्चार्ज केलें आनी ती आतां बरी आसा. आनी ह्या आमच्या डॉक्टरांक आमी कितलें पातयेत म्हणल्यार आमी हांगा चिंतून पळोवंक जाय. तिका 12.5 लाख खर्च जातात म्हणलें एका डॉक्टरान. आनी एका डॉक्टरान खाली 3 लाखां भितर ऑपरेशन करून सगळे वखदाचें चार्ज समेत तातूंत आयलें. देवाक अर्गां दिता. आनी ती जावन आसा पयलें ती कॅन्सर पेशंट जावन आशिल्ली. तिका ब्रेस्ट कॅन्सर जाल्लें.
तिका कॅन्सर जावन तें कॅन्सर फुल्ल तिका रिकवरी जाल्या ती कॅन्सर नातुलें मागीर तिचे ते काडुल्लो तो ल्हानसो गुळो तो टेस्टाक धाडलो आमकां मस्त बें आशिल्लें म्हळ्यार ती पयलेंच कॅन्सर पिडेस्त जावन आशिल्ली ते दळा आमी तो धाडटा आसतना तिचो रिपोर्ट नॉर्मल आयला कॅन्सर तिका ना म्हणून कळोन आयला देवाक अर्गा थँक्यू जिजस प्रेज यू जिजस लव यू जिजस हिचे विशयांत हांवें पाद्राबा कडेन मागोवंक सांगिल्लें तशेंच आमच्या विनोणे ग्रुपा कडेन मागोवंक सांगिल्लें दोनपरां विनोणें करतात सकाळीं विनोणें भेटयतात सांजेर मागणें करतात हांकां सुमेस्तांक हांवें मागोवंक सांगिल्लें आमच्या विगार बापान आयताराचें ब्रेस्ताराचें तिच्या खातीर मागिल्लें देखून ह्या मागण्यांत तुमचो सुमेस्तांचो हात आसा तुमचे मागणें आमकां पावलां म्हणून संतोश पावता देव बरें करूं तुमकां सुमेस्तांक तशेंच ब्रदर एलियसाच्या टिमाकी देव बरें करूं म्हणटा विगार बापाकी देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू जिजस प्रेज यू जिजस